क्लेरेंस, बाब मारियो, बाय सरपंच, बाय वलवयकर, बाब वरुण, बाब मारियो, सगळे मेंबर्स एसोसिएशनाचे चड मोगाचे समातियस पियेदाद जावं लागशिल्ले हिंगाचे गांवचे आनी सगळे म्हजे मोगाळ गोंयकार भावांनो भयणांदो आनी आपुरबायचे भुरग्यांनो भरपूर उमेद दिसली चोवपाक बरे सो वॉर्ड तुमचे एक इतली युनिटी इतली संबंध दोत्तात तुमचे मदे आमचे मदे फादरूय आहले पण स्टेजीर ना तांकांय मान दिता सगळे वडिलांकूय मान दिता बिसोरचे पयले आनी तेच भशेन तुमकां खेरीज भाग एसले यूथ मेळपाक आनी एसले तुमकां हे इतले संबंध वाडोवपाचे संदी मेळपाक फुडे सुवातेर हांव तांकां पियेदाद तुगेले पियेदाद यूथ एसोसिएशन ताचे सगळे मॅच करपाक ताचे सगळे जे एक्टिविटी इनवॉल्ड आहाय तांकां सगळ्यांक हांव यश शेवण येता काळजांतान आभारी हांव दोन मिनटां हिंगा येयलो म्हाका आपोवं ना तरी आसतना हांव येयलो स्टेजीर कित्याक बरें दिसलें काळजांतल्यान हांव तुमकां आय विश यू गुड हेल्थ बरी सावध बरो फुडार आनी तेच भशेन हांव आतां उलयतालो तुमकां आनी ब्रिज नाका हिंगा ब्रिज जाल्यार तुमकां आभार म्हणून सगळ्यांक तुमकां तेच भशेन बाबा तुमच्या एसोसिएशनाचे सगळे मेस आय विश देम गुड हेल्थ हॅपीनेस आनी तुमकांय बी गॉड ब्लेस यू देवान तुमचेर सुभाम आशिर्वाद घालचे आनी तेच भाशेन तुमकां सदांच बरी सावधीन बरे सुखान आनी हो गांव जो हांव भितर सरलो फाल्यां फेस्त तुमचें आयकोन जाणा की फाल्यां तुमी कोणसां हें करतले म्हणून बरो असोच गांव उरल्या बरो म्हूण आनी तुमकां सॅल्यूट दिता हें तुमी सांबाळ्ळें म्हूण सगल्यांनी जे एक मनशान हो गांव सांबाळ्ळें तांकां आज रेस्पेदान मान दिता काळजांतान आभारी देव बरें करूं देव बरें करूं पात्रांव. The Honourable MLA of Kurtori constituency, Mr. Reginald Lorenzo. We're now going to request our guest of honour, Honourable MLA of Kumbarjua, Mr. Raj.